भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेरिको मागण्याचो 6 दीस आयचो जावन आसा. देवाक आमी अर्घा दिवया कित्याक म्हळ्यार हे 6 दिसा देवाचे उतार आमी परतून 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 आज आमी उसारते आसा. देवाच्या उतरान जीव आसा सकत आसा आनी बळ आसा आनी पदवी आसा. आज देवाच्या उतरा द्वारे आमचे जिवीत परिवर्तन जातले. ह्या सकाळीच्या वेळा एकडी देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आमचे दोळे आमी धांपया. बापा तुका आमी अर्घा दिताव तुका आमी वाखणटाव तुका आमी दिनवासताव. बापा आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर बापा तुज्या उतरान बळवंत कर्ण हर एक सभावर्तान जियोंक आमकां आदार दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घा दिताव. बापा बापा हो सकाळचो वेळ तुवें आमकां पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर काळज जाताव तुका आमी अर्घा दिताव तुका आमी वाखणटाव तुका आमी दिनवासताव. म्हज्या मगाचेनो आयचो दीस एक वर्तो दीस जावन आसा. सगळ्या बापायांचो दीस जावन आसा. संवसारांत आसल्या जाणकल्या बापायंक आज हे भागी दीस जावन आसा. हे बापाय जावचे भाग देवान तुमकां फावो केला. इवन म्हाकाय फावो केला. हांव 3 भुरग्यांचो बापाय. त्या खातीर हे वर्ते देणे हे देवान दिल्ले आमकां. त्या खातीर सगळ्या बापायंक आज भागी दीस तुमचो. देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बेसावांनी भरूं दी. देवान उत्तीम देणे तुमकां दिला. एका भुरग्याचो बापाय जावं फुरो 2 जाण भुरग्याचो बापाय जावं फुरो 5 जाण भुरग्याचो बापाय जावं फुरो हे वर्ते देणे देवान तुमकां दिला जाणेकल्या बापायंक. त्या खातीर आज बापायनो देवाक अर्घा दिया कित्याक म्हळ्यार तुमकां दिल्ल्या भुरग्यां खातीर देवाक अर्घा दिया. दुसरे एक काम करूया. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 2 वाचया आमी. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 2. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. सगळ्या भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय. जायते फावटी आमच्या जिवितांत असे घडिता असतात की भुरगे आवय चड मान दितात. रायट मान दिवंकच जाय. आवय बापा एक खोल मान दिवंक जाय. आमच्यांत तकडी इल्ली वयर सकयल वता. कित्याक म्हणल्यार जावं आवयची तकडी जावं इल्ली चड वेट्ट आसता इल्ली सकयल आसता. बापायची तकडी वयर आसता. म्हणल्यार बापायची तकडी तटीर आसता
आवयची तकडी 70 आसता त्या तरी जायते बोटी पळय पारगांवांतल्यान पयलो फोन करचो मम्मे कशी आसय कशी आसी भलाकी कितें करते काले रांदले कितें केले सगळे बापायन वेता आसतना 2 लाख रीण काडणं जांफरो खंय तरी पयशे हाडणं पुता पारगांवांत वच म्हण दिला तो उडासना मागीर विचारता खंय गेला कोण त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फावटी आमच्या बापायक आमी कितलो मान दिता पळय एक पळ उडा आसतो घरा आयिल्ल्या तक्षण कॉलेज जावन मम्मे काले रांदले कितें केले कशें आसय कितें करनासले मम्मे डाडा खंय आसा डाडा खंय आसय म्हण पयले आमी विचारता गे जस्ट घरा दिगला आसता डाडा खंय आसय डाडा काले करते डाडा आज जेवले खेले गी डाडा तुजी भलाय कशी आसा आमी घेता म्हणून विचारतात की एक भुरग्यांच्या जिवितांत सिंपल आमी क्वेश्चन पळया हर एक दिसा आमच्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आज बापायक खंयचो जागो दिला थोडे कितले तरणाटे जावं फुडें कितले मनशां आमी बापाय म्हणलो कोण मनीस कळीत ना म्हज्या मोगाचे न्हू हांव कितली घडिता तुमच्या मुखार सांगूंक तयार आसा बायबल असं म्हणटा की देवसराच्या बंदखणीत सांपडल्या ह्या पुताक आपलो बापय जेजू लागीं हाडटा बापय जेजू लागीं हाडटा जायरसाची धू प्रत्येक तरान पिड्यान वळवळटा आसतना मरणाच्या तोंडीन आसतना जायरस बापय जेजू लागीं गेलो बापय जेजू लागीं गेलो आनी म्हणालो म्हजे धू कश्टाते आसा आत्ताय मागीर मोरते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें घडीत तुमच्या मुखार दवरता बापूरची टेस्टमनी प्रत्येक तरान एक बापायन ताचेर दिल्ली की ब्रदर हो म्हजो पूत आज वाचला जाल्यार आज वो ड्रॅगेडीक जावन आसा म्हज्या कानपाट्या ताणें मारला मात्र म्हाका पिसो म्हणटा आसा ब्रदर हो भुरगो वाचला जाल्यार आज म्हज्या रागात हांवें उण्यान उणें ताका 3 बाटली रागा दिले एक घडये भितर मात्र न्ही गी आसल्या जाग्याचेर हांवें लोनकण ताचे पिडे खर्च केले एक बारेकार पिड्यान हो भुरगो सांपडलो ब्रदर म्हजो भुरगो सारको जालो सगळें जालें आज म्हाका म्हणटा तूं पिसो म्हणटा आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कितल्याय पोटी आमी आमच्या जिवितान आज जल्म दिल्ल्या बापायक इन्कार केला गी एक घडी पळय हांगा म्हणटा की देवाचे तर पळया सिराक चॅप्टर 3 वर्स 2 वाचय कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय दुसरें म्हणटा म्हण सर्वेस्परान आदेश दिला सर्वेस्परांस तू काय आदेश दिला तुझ्या बापायक तुवें मान दिवंक जाय तो कसोय आसूं दी कित्याक म्हणटा गे हांगा पळया सिराक चॅप्टर 3 वर्स 13 म्हणटा आमकां भो आपुरबायन ताचे गिन्यान अस्क जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणी काय समजून घे तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हणून ताची बेपारवा करी नाका जायते पटी म्हणटा आयलो पळय बेबदो आयलो पळय देवसा कितलोय पोवटी आज बापाय कितली भावभणी आमी इन्कार करता कितली भावभणी आज आमचे बापाय कोणूच म्हूण आमकां कळीच ना उतार म्हणटा की सिराक चॅप्टर 3 वर्स 12 म्हणटा म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतर पळय ताचो सांबाळ कर तुज्या बापायच्या उतर प्रायेर ताचो सांबाळ कर आनी दुसरें म्हणटा की तो वांचा पर्यंत ताका दूख दिनाका वांचा पर्यंत ताका दूख दिनाका वळी 13 म्हणटा ताचे गिन्यान अस्क जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणीक समजून घे हे कुटुंबांत घडली गजाल हांव तुमकां म्हणटा की 2 जाण तरणाटे कॉलेज स्टुडंट आनी बापायक किडनी दोनी डायलिसीस म्हज्या मोगाचे न्हू तो हांतुरणार आसलो भुरगीं म्हणा लागली की आवय लेगी मम्मे आमकां जायना हे सोसूंक तर खंय म्हण एक आश्रमान घाल ताका इल्ले पयशे दिवन त्या आस्पत्रेंत आसूं दी ही भयण म्हज्या मोगा म्हज्याले म्हणाली ब्रदर म्हजो घोव सोय उतर पराय पावलो तो पिडेस आत्तां मोरता मागीर मोरता गी म्हज्या घोवाचो म्हाका होप ना आसल्या 2 भुरग्यांक हांवें सांडिचे गी ना म्हज्या घोवाक हांवें आदार दिवचे की कितें करचें तूं सांग ब्रदर हांव सांगिना कित्याक म्हणल्यार तुज्या देवालय विचार कित्याक म्हणल्यार आज 2 भुरगीं तुका जल्माचे जाल्यार तुज्या घोवाची तो गरज आसली मात्र न्हय की आज ते घर बांदला जाल्यार तुज्या घोवान ते कश्टांनी पारगांवांत काम केल्ल्या पयशांनी ते घर बांदलें आज त्या घरान तुज्या तरणाटे सोसायटी तुजे फ्रेंड्स हाडीचे जाल्यार ते घर बांदले तुज्या घोवान जावन आसा आज तूं म्हजे लागीं सवाल विचारताय की हांवें कोणाक चूज करीचे कोणा विंचून काडीचे म्हणून
म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पोटी आमी असल्या संदर्भार सांपण पडटा. हांवें पयले म्हणलें की ह्या भयणी तुवें एकच एक सूख केलें. तुज्या भुरग्यांक बापायन कितें केलां तें दाखोवन दिवं न्हय. बापायन कितें केलां तुज्या भुरग्यांक तुवें सांगूंक न्हय. आज इतली वर्सां परगांवांत पुता जोन तुज्या बापायन हे घर बांदलां. आज तुमी उबे आसा जाल्यार आज बरे करून बेड्डां न्हिदता जाल्यार हे सगळें तुज्या बापायन केल्लें म्हण एक उतार सांगलें वयस जाल्यार आज ती भुरगीं 100% बिलकुल सांगिनातली की डाडा कोण आश्रमांत घाल म्हणनातली. आज तुम्ही भोंवचे बायक त्या बापायन घेवन दिला म्हणलें वयस जाल्यार 100% ती भुरगीं तशी म्हणनातली. आज तुमच्या शिकपाक तुझ्या बापायन बँकान पैसे आज जमो करून दवरला म्हणलें वयस जाल्यार 100% ती भुरगीं आज तशें म्हणिनातली. तेन्ना त्या भयणीच्या दोळ्यांत दुख आयली. येस ब्रदर, ही म्हजी सूख, ही म्हजी सूख. सुमार 15 दीस मेजून तो भाव जिवंत आसतो मागीर मरण पावलो जाल्यार तितल्या भितर त्या तरणाट्यांक कळ्ळें. त्या तरणाट्याच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक सुरू जाली. जायत्या वर्साच्या फाटली काणी घडीत जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो आमच्या जिवितांत कितल्याय पोटी आमी चुकल्या. कितल्या पोटी आज बापाय कोण म्हण जावं फुरो तोयलो अस्कस जाला. जावं फुरो खंयचे टेन्शनान सोरोप येला. जावं फुरो आज जबाबदारी ताणें पाळूं ना. जावं फुरो सगळे तशें न्ही खंयी इल्लेशें सोडून जाला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू कुटाम जावन आसतना प्रत्येक तरां इल्लें सोडून जावनूच आसता. त्या खातीर आज त्या सुमेले काकूत मागया मात्र न्हय सगळ्या आज भुरग्यांनो तुमचो बापाय जिवंत आसा जाल्यार पयले बापायक दुखयला जाल्यार बॉक्साने मागा आनी बापायक म्हणा आय लव यू डॅडी, आय लव यू. आज तुजो बागी दीस जावन आसा. देव तुका आशिर्वादीत करूं दी. देव तुका सांबाळूं दी. खंयचे पिडा आसा फुडें त्या पिडेंत तुका निवारून दी. तुजी अस्कत काय तुजे तन पयस करूं दी. बऱ्या रितीन बापायचो आज बापायक विश करा की ती म्हण एक ल्हानशें गिफ्ट दिया आनी बापायक सांगा विश कर बागी दीस डॅडी तुजो जावन आसा. देव तुका आशिर्वादांनी भरूं दी. बरी भलायकी दिवं दी. कित्याक तुज्या द्वारी ह्या संवसाराक हांव आयला. प्रत्येक तरान ह्या गायना द्वारी देवाक आज आमी अर्घ दिवया. देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापूय बरी, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापय बरी, एक मोगाळ बापूय बरी, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. सकाळी सांज पर्यान हर एक घडयेन घडी, हर एक म्हज्या बेटा देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापय बरी, एक मोगाळ बापूय बरी, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. देव म्हाका सांबाळटा. देव मोगाळ बापय बरी, एक मोगाळ बापूय बरी, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. या सकाळीच्या वेळार प्रत्येक तरान सौपटी जेरिको प्रेयर सौपटी देवाचे उतार आमी उसारता आसतना सगळ्या संवसारांतल्या बापाय खातीर विशेष रितीन आज आमी मागया. आज प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ह्या संवसारांत आसा जाल्यार आमकां बापाय आसल्या कारणा खातीर आज प्रत्येक तरान मागया. आमच्या पप्पा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस.
आनी आमकां ताळणेन पडून दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया बरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम देव स्तेवन स्त्रैम फॉर तू जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या बाबा वेळार आणि आमेन. पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. पहिले जेरिको प्राय जावसा सिराक चॅप्टर 3 वर्स 9 प्रत्यंगा म्हणटा कित्याक बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचे घर थीर करता भुरग्यांचे घर थीर करता. त्या खातीर आज विशेष खातीर मागया सगळ्या बापाय खातीर जावफ्रो तुझ्या बापायचे तू कितेंय मनोभेद आज बेजार आसा जाला प्रत्येक आज बक्षणे मागया आनी दैवीक सकत आज आमचे चिपिता देवनाचे खातीर विशेष खातीर मागया आनी म्हणया कित्याक बापायचो आशीर्वाद भुरग्यांचे घर थीर करता. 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 नमान ब्रेगर पेंबरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम देव आन्सलाइम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दुसरं मिस्ते जवनस्थान नंबर चॅप्टर 6 वर्स 24 गणनांत अविश्वासो वळी 26 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद देव आनी तुका सांबाळलो आज प्रत्येक तरा तुझ्या बापायक उडास कर ह्या संवसारांत आसा जावफ्रो तू खंय पारगांवांत आसय तुझ्या बापाय खातीर विशेष रितीन माग कित्याक म्हळ्यार तसो सर्वेस पो देव तुका ताका आशीर्वाद दिवं आनी ताका सांबाळो म्हणून विशेष रितीन माग ह्या वेळार आनी म्हणया सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळो. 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 नमान बरे कृपया मरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम देव आन्सलाइम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. गणनांत अविश्वासो वळी 25 म्हणटा सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. सगळ्या बापायक संवसारांत आसल्या सगळ्या बापायक आज भुरगी जण नेकले आज आपल्या बापाय खातीर मागया कित्याक म्हळ्यार सर्वेस परचो प्रकाश आज तुज्या बापायचेर फांको बरी भलायकी ताका फावो करूं जावफ्रो बिजनेसान लॉस जाला तो खंतीन बुडला खंयच्या सवयक वळख जाला देवस परतून ताका राखून व्हरून दी म्हणून मागया वेळार सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करो. नमान बरे कृपयान बरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम देव स्त्रैम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कितले बापायांक ह्या संवसारांत शांती समाधान ना कितेंगी जावफ्रो बिजनेस लॉस जाला जावफ्रो कितेंगी जोडले पयशे कोणें लुटून व्हेला कितेंगी प्रॉब्लमांत आसात आज तांकां जण एकल्यांक सुमेचे ते समर्पीत कर 5 पटी गणनांत अविश्वासो वळी 26 नंबर चॅप्टर 6 वर्स 26 आमी सगळे सांगात म्हणून म्हणया वेळार सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखव आनी तुका शांती दिव. सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखव आनी तुका शांती दिव. सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखव आनी तुका शांती दिव. सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखव आनी तुका शांती दिव. सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखव आनी तुका शांती दिव. सर्वेस पर आपले मुखामळ तुका दाखव आनी तुका शांती दिव. नमान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता स्त्रैम देव स्त्रैम फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. साम 121 वर्स 7 म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस पर तुका राखतलो. आज प्रत्येक तुजो बापाय खंयच्याय वायटाक सांपडलो वयस जाला जावफ्रो जायते पटी बापाय थोडे कितेंय मोतींत आसून भुरग्यां कडेन उलयना जावफ्रो भुरगीं ताच्यान की चड रागान आसा जावफ्रो आज मागया प्रत्येक आसल्या वायटांतल्यान
आज सुटका आणि सडवण प्राप्त जावचे खातीर जावफ्रो बेबद्यापणाचे संवय सांपडला खंयच्याय संवयेन सांपडला जाला तो तुजो बापय जावन आसा त्या खातीर संवयेन पडले अस्कत कांयच ध्यान दिनाका बट सर्गीची सकत आज तुज्या बापायची देवून येवन तोय एक बागेवून जावंक शकता म्हणलो आज भरवसो दवरन ते जेजू लागीं मागया आनी म्हणया सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो मान बरे कृपेन भरलेले समितीचे सांगता Strength to stay and stay for the Jesus. भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक तरान कीर्तनात अविस 90 आणि 1 वळी 12 म्हणटा फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आज माग्यान सगळ्या बापायक खंयच्याय फातराक म्हळ्यार संवसाराच्या बंदकणीच्या फातराक तांचो पांय आदळनाशे सासणी जिबी जोड घेवंक सदांच पवित्रपणान जियोंक जण एकल्या बापायक सर्गेच्या बापाचे वर्ते देणे जेजू क्रिस्ता मारिफात आज प्राप्त जावं दे म्हणून विशेष तिने माग्या आनी म्हणया फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. फातराक तुजो पांय आदळना जावच्या आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. नमान बरे कृपेन भरलेले समितीचे सांगता श्रॅम सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. मोगाचनो स्त्रियांनी प्रत्येक तरान तुमच्या भुरग्यांक उडास करीचे. आज बापायचो दीस जावन आसा. तुज्या डॅडान जायते आमच्या खातीर बरें केलां. आज एक घर इवन तूं शिकताय पारगांवान गेले सगळे तुज्या डाडान जायते आदार दिला आनी प्रत्येक डाडान तुका मोगान पळयला. आज तुवें डाडाक विश करीची. आज तुमी जागेचे खंडीत जावन आज भुरग्यांनो तुमी खंय आसा जाल्यार पारगांवांत आसा जावफ्रो घरांनी आसा जावफ्रो तुमी काजार जाल्यात तुमचो बापाय उतर प्रायर पावलात वसा मेळा आज विश करा आनी कितेंय एक ल्हानशें गिफ्ट दिया. जायते फुडें आमकां बर्थडे केदार म्हणी कळीत ना इवन बापायचो दीस केदार म्हणी कळीत ना. आज विशेश कित्याक म्हळ्यार तो एक मोग जर तुमी गेल्यार एक सांगाता बसल्यार एक विश केला त्या बापाय कितले खुशी जाता जावफ्रो ओ म्हजी भुरगीं म्हजो मस्त मोग करता. म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळे सर्गीचो आमचो बाप हे सगळे पळयता. त्या खातीर सर्गीची बेसांवां अनुभव करचो व्हरतो दीस जावन आसा. एकडे आमी दोळे दामप्या आनी माग्या गायनान भाग घेता आसतना विशेष रितीन जावफ्रो ह्या संवसारांत कितले बापाय पिड्यान वळवळून आसा. जावफ्रो हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर जावफ्रो किडनी डायलिसीस जावन आसा. जावफ्रो ओपन हार्ट सर्जरी घरान न्हिदला. जावफ्रो आज कितले बापाय कॅन्सरान आसा. जावफ्रो कितले बापाय वायट संवयक सांपडला. बेबद्यापणाक खंयच्याय वस्तू वळख जाला. जावफ्रो बापा आज तांचे दायदकाय बापा तांची काकूत कर बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तांकां तूं नितळ कर बापा. निवार वायटात कितले बापय आनी भुरगीं उलयना दुस्मानकायची वणत तांच्या मदें आसा. बापा आज निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. देव म्हाका सांबाळटा. एक मोगाळ बापोय बरी देव म्हजो मोग करता. भागी दीस जावन आसा आयचो. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां आज दनपार 3 ते 4 परतून म्हणटा सगळ्या कुटुंबा खातीर विशेष आराधना सुकाय नाकात एकामेकाक सांगा आनी आयचे मागणी एकामेकाक धडा. हे सगळ्या जेरिकोचे म्हणून फाल्यांच्या दिसा
दनपाराच्या वेळार प्रत्येक तरान कोणें म्हाका 2-3 पेटिशनां घाल्ली आनी म्हणा लागली की सगळ्यां खातीर मागता. आमी बिजनेसमॅनी जायते टेन्शनार आसात, आमी आमच्या खातीर केदळा ब्रदर मागणें दवरताय. त्या खातीर सोमाराच्या दिसा सगळ्या बिजनेसांत आसल्या जण एकल्यां खातीर एक विशेष अर्दां 3-4 कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार जण एकल्यां खातीर बरयल्लें आसा. आमी इल्लें पळोवया बिजनेसमॅनाक कितें वितर दिला, आमी पळोवया, मागया विशेश रितीन. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे इंटरसेसरी ग्रूप म्हळ्यार गेसेमनी इंटरसेसरी ग्रूप म्हणून एक घडयल्लो आसा. अर्दे वर तुज्याच घरान मागणें करचें. ह्या ग्रुपान कोणाकी जॉयन जावंक मन आसा जाल्यार ह्या नंबराक वॉट्सअप तुमी करिया 8828470640 हांगा आसा त्या नंबर. थंय तुमी वॉट्सअप करा आनी आमी मोकळ्यान तुमकां कॉन्टॅक्टार रावतले हांव आनी कशें म्हणजे सांगतले हांव तुमकां आमी. तशेंच 28, 29, 30 आमची रेसिपी इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट आसा. त्याचेर हांगा नंबर आसा, वेगीत तुमची नांवां तुमी दाखल करियेत. तशें आमच्या इंस्टाग्रामांत ल्हानशे शॉर्ट 1 मिनटाचे शॉर्ट्स आसात म्हणजे आमच्या मागण्याचे, ते तुमी पळया आनी हेरांक धाडा. इवन तुमच्या भुरग्यां कडेन सांगल्यार तांकां कळटा. प्रत्येक तरान आज परतुनी म्हणटा भुरग्यांनो जण एकले तुमच्या बापायक विश करा आनी तांकां वचून मेळा. आमीन. प्रेज द लॉर्ड. हांव सेवरीन बनपळटां. म्हज्या हातूंत एग्जाम आसली, पूण खारानंतर ताका ती एग्जाम बरोवंक साध्य जावंक ना. देखून ताका परत्यान तो अवकाश फावो जावंक हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. एकाच हप्त्या भितर ताका परतून एग्जाम बरोवचो अवकाश फावो जालो. तशेंच म्हजे पांय कठीण दूख आसले पडापड, तशेंच पांया पोंदाक उलोप आसलो. देखून हांवें गूण जावचे खातीर पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांवें तें सदांच रिपीट केलें. आतां म्हज्या पांयाची दूख पडापड उलोप सगळो उणो जाला. देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हाका मागोवंक उमो केल्या डिवायन मर्सी टिमाक सदांच आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव लिना. हांव बयंदेरची. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां पटयतां. तशेंच टेस्टिमनी दिवंक इल्लो वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हाका लास्ट जानेवारींत ब्लिडींग चालू जाल्लें. ब्लिडींग रावनासलें. एकदम चड जावन गेलें. तक्षण डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान टेस्ट करून इमिडिएटली ऑपरेशन करीचें, फायब्रॉयड जालां म्हणलें. पूण हांव आतां नाका, इल्ले दीस उपरांत पळया म्हूण पुरा टेस्ट करून फाटीं घरा आयली आनी वखद घेवन आसली. आमच्या फिरगेचेंत लास्ट मार्चांत रिट्रीट आसली. त्या टायमार हांव ब्रदर प्रकाशाक मेळ्ळी आनी ब्रदरान सांगलें तूं भियेनाके, तुका ऑपरेशन करची कांय गरज ना. हांव तुज्या खातीर मागतां सक्रामेंता बेसावंत. आनी हांव सदांच सकाळीं दनपार आनी राती पुरा मागण्या आयकताली आनी देवा लागीं मागतली. आतां म्हाका डॉक्टरान ऑपरेशन नाका म्हणलां. इतले व्हडले उपकार फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान उपकार मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशन आनी तांच्या टिमान म्हज्या खातीर मागल्ल्याक आनी तांकां देव दराळ आशिर्वाद फावो करून दी. आलेलुया, आलेलुया. अर्गां तुका धन्य देवा, होगळाक तुका धन्य देवा. आलेलुया. Hello everyone, this is Natasha from Mumbai. I want to give my testimony about this miracle in my life. I was searching for a suitable match to get married, but was not able to get from 3 to 4 years. Something or the other was not working out, either from my end or the boy's end. And as time passed by, I was also losing interest in the thought of marriage. My mother used to listen to Brother Prakash pray from last 2 years. And she had the faith that we will get some positive feedback. Even I used to listen to his prayer sometimes. Then I got a proposal and there was positive feedback from both sides. Later I met this same boy and everything fell into place. And our marriage was fixed immediately. And all the preparations and the marriage took place smoothly. And we got married within this 6 months' time. Sorry for giving this testimony late. I am very thankful to Lord Jesus and Mother Mary for making this miracle.
I also thank Brother Prakash and his entire team for praying over me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. मुगाच्या डिवायन मर्सी टिमांक हांव डॅरल उलयतां आनी म्हजी साक्स दिवंक हांव खुशी व्हरतां. म्हजे हायर स्टडीज हांव मलेशियाच्या एका युनिवर्सिटींत करन आसां आनी थंयसर म्हज्या विजाचें प्रोसेस मस्त डिले जावन आशिल्लें आनी ह्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमांक हांवें एक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका देवाचें उतार प्राप्त जालें आनी हें देवाचें उतार हांव रिपीट करनच आशिल्लो आनी हाच्या भितरान म्हज्या विजाचें प्रोसेस बेगीन जावन म्हाका फाटीं UAEक म्हज्या कामाच्या जाग्यार येवंक फावो जालें. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक करगां आनी होगलाप दितां आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमांचो हांव उपकार बावडतां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, एडोर यू जीजस.